Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. Another split in Goan political parties. On Wednesday, 8 Goa Congress MLAs joined the BJP. The 8 MLAs who have joined the saffron side are Digambar Kamath, Michael Lobo, Delilah Lobo, Rajesh Faldesai, Kedar Naik, Sankalp Amonkar, Alesh Siqueira and Rudolph Fernandez. Watch. हांचे नवभारत निर्माण ही संकल्पना या अमृत काळात साकार करपा खातीर आणि गोयचो विकास फुडें व्हरपा खातीर जशे आठूय आमदार आमच्या बरोबर आयल्या त्यांचे खरोखरूच मना काळजांतल्यान हांव परत एकदा स्वागत करता आणि निश्चित रित्या आमी जशे म्हणटा की फाटल्या टेन्युअरात भारतीय जनता पार्टीचे 27 आमदार आशिल्ले आणि आमी संकल्प सोडलेलो 22 22 प्लस 22 सोंपच्या पयलीं 28 आमदार भारतीय जनता पार्टीचे स्वताचे आसा आणि गोंयांत भारतीय जनता पार्टीची पाळामुळा घट्ट जावपाक लागलेली आसा. येता त्या 2024च्या निवडणुकेत आमी निश्चितच दोनूय सीट तर जिखतले, बट गोंयच्यान जी काँग्रेस छोडो यात्रा सुरवात जाल्या ती पुराय देशभर गोंयांत वेगवेगळे काँग्रेसचे लिडर हे सोडून देश राष्ट्र हिता खातीर म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टीक मेळटले, जॉईन जातले आणि मोदीजीचे हात बळकट करतले आणि आमचे स्वप्न जे आसा कन्याकुमारी पासून काश्मीर पर्यंत की पुराय येता त्या 2024 400 प्लस सीट घेऊन मोदीजी परत एकदा देशाचे पंतप्रधान जातले आणि हो अखंड भारत देश विश्वगुरू जावपाच्या मार्गात निश्चितरित्या मोदीजीची लिडरशिप ग्लोबल लिडरशिप सगळ्यांनी मान्य केल्ली आसा. हे आमी परत एकदा गोंयांतल्यान दाखोवन दिल्ले आसा. हांव तुमचे देव बरें करूं म्हणटा. अनकंडिशनल सगळे जाण जॉईन जाल्ले आसा. तांच्यानी एकूच सांगला की गोंयचो विकास हो एकूच ध्यास ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांची नवभारत संकल्पना ज्या पद्दतीन देशभर पुराय ते काम करता, गोंयचो विकास खंयसरूच फाटीं उरचो न्ही, त्याच पद्दतीन गोंयचो विकास फुडें वयचो ह्या तत्वाचेर आठूय जाण जॉईन जाल्ले. Joining of 8 Congress MLAs into BJP is a clear indication of Congress Bharat Chodo, not Congress Bharat Jodo, says Chief Minister Dr. Pramod Sawant on Wednesday. Chief Minister Dr. Pramod Sawant said this day all had been waiting. Today, these 8 MLAs who have joined the BJP know the good work and importance of BJP in the country. डीजीपी सांगता की हांगा सेक्युरिटी इश्यू आशिल्लो म्हणून मिडियाक भितर घेवना म्हणून असो कसलो तरी सेक्युरिटी इश्यू असो आशिल्लो असेंब्लीत कोणाक वळखना मिडिया वाल्यान डीजीपी वळखना आणि तुम्ही कोण वळखना सीएम अर्द वर भायर आमी झगडपाचे गेटीचेर भितर सरपाक आमी कितें घेवन आयल्या कोणूच कोणाक वळखना सीएम. No, sir, you clarify, sir. No, sir. No, you clarify on this. Thank you. Bye. Sankalp put it. Sankalp. Michael start. आयज काँग्रेसचे 8 जाण आमदार आमचे बाब लिडर दिगंबर कामत आणि बाकीचे सगळे जे हिंगासर 8 जाण आमदार हा पळय ते आमी सकाळी फुडें काँग्रेस लेजिस्लेचर पार्टी म्हणून आमी मिटींग आपयली. सगळ्यांनी भासाभास केलो आणि भासाभास करून आमी डिसिजन घेतले की आमी 8 जाण काँग्रेसचे आमदार आमी मर्ज करचे म्हणून भारतीय जनता पार्टी आणि हेचेर जेन्ना भासाभास जाली सगळ्यांनी मिटींग घेतली आमी रेजोल्युशन बरयलें आणि हे रेजोल्युशन सगळ्यांनी सायन मारून आमी लेजिस्लेचर सेक्रेटेरियट हिंगा व्हरोन दिलें आणि आमचो मर्जर एक कॉपी तेजी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक त्याच्या कॅबिनान व्हरोन दिली आणि हेचो आमी ही पार्टी आमची मर्ज केल्ली आहा आणि स्पीकराक इंटिमेशन केलें, फोनाचेरूय उलयलें, ताका इमेलूय धाडल्या, फॅक्सूय धाडला आणि त्याच्या वाटेनसून जो रिप्लाय आहा तो इमिडिएट आतां येतलो.
सर किती झालं एक्झॅक्टली की वाय जॉईन See, we have joined Bharatiya Janata Party to strengthen the hands of the Honorable Prime Minister Shri Narendra Ji Modi, आमचो चीफ मिनिस्टर गोंयचो डॉक्टर प्रमोद सावंत याचे हात स्ट्रॉंग करपाक आनी हिंगासोर कामां सगल्यांची गोंयच्या लोकांची आनी सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीनी बरी जावची. आज काँग्रेसचे 8 आमदार भारतीय जनता पार्टी जॉईन जाल्या. त्यांचे भारतीय जनता पार्टी रितसर प्रोसेस भारतीय जनता पार्टी जॉईन जावपाचो पार्टीच्या ऑफिसात रितसर प्रोसेस पुराय जातलो. म्हणल्यार हांव बाप मायकल लोबो, दिगंबर कामत आनी त्यांच्या बरोबर आयिल्ले बाकी सगळे जाण हे देशाच्या माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांचे विजन जे आसा नवो भारत निर्माण करप आणि गोंयच्या विकासा खातीर ते सरकारात ते आयल्या आणि त्यांनी सपोर्ट केला. हांव तांचे सगळ्यांचें स्वागत करता आणि निश्चितच म्हाका सांगपाक खूब खोस भोगता. फाटले फावटी आसत किंवा आतांय आसत की आमी परत एकदां म्हणजे भारतीय जनता पार्टी आणि गोंय फुडें व्हरपा खातीर जे देशा बरोबर गोंय बी फुडें व्हरपा खातीर सातत्यान तांचो तेंको हो निश्चितच रित्या गोंयच्या विकासात एक ऐतिहासीक निर्णय ठरता. सर आणि एकूच प्रश्न मिडिया जेन्ना तुमकां विचारताली तेन्ना तुमी मिडिया म्हणजे अक्षरशः पिशान काडटाले. आयज मिडिया फट ठरली काय तुमी खरें ठरले? सर्कमस्टन्सीसा प्रमाणे राजकारणात मनीस डिसिजन घेता. हांवें सुरवातेकच सांगिल्लें जेन्ना म्हाका पक्षान लिडर ऑफ ऑपोजिशनाच्या लेवलार नियुक्त केलो त्या वेळाचेरच हांवें सांगिल्लें की काँग्रेस पार्टी भितर जें कितें चलना तें बरोबर न्ही. आनी मागीर गुलाम नबी आझाद जेन्ना पळय रिजायन जालो ताणें जें लेटर केलें तें लेटर जर कोणें वाचून पळयलें जाल्यार तातूंतल्यान तुमकां कन्क्लुजन्स ड्रॉ करपाक मेळटलें. ताणें जर स्पश्ट म्हणिल्लें की भारत जोडोच्या वाट्याचेर काँग्रेस जोडो प्रोग्राम करपाक जाय. आनी आज ह्या देशांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वात सकल जो विकास चलता देशात म्हणजे पयले खेपेक अशें म्हणटात की इंटरनॅशनल लेवलाचेर ह्या देशाच्या नागरिकांक रिस्पेदान पळयलें वता. कोणाक कापस्ताद जायना त्या खंयच्याय कंट्रींत गेलो जाल्यार भारतीय नागरिका कडेन डिसरिस्पेक्टान पळोवपाचें. कारण तशें वातावरण ह्या देशाच्या प्रधानमंत्र्यान आख्ख्या जगांत तयार केल्लें. सगळे जे हिंगासर 8 जाण आमदार आहा पळय ते आमी सकाळी फुडें काँग्रेस लेजिस्लेचर पार्टी म्हणून आमी मिटींग आपयली. सगळ्यांनी भासाभास केलो आनी भासाभास करून आमी डिसिजन घेतलें की आमी 8 जाण काँग्रेसचे आमदार आमी मर्ज करचे म्हणून भारतीय जनता पार्टी. आनी हेचेर जेन्ना भासाभास जाली सगळ्यांनी मिटींग घेतली आमी रेजोल्युशन बरयलें आनी हें रेजोल्युशन सगळ्यांनी सायन मारून आमी लेजिस्लेचर सेक्रेटेरियट हिंगा व्हरोन दिलें आनी आमचो मर्जर एक कॉपी तेजी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक तेज्या कॅबिनान व्हरोन दिली आनी हेचो आमी ही पार्टी आमची मर्ज केली आनी स्पिकराक इंटिमेशन केलें, फोनाचेरूय उलयलें, ताका इमेलूय धाडल्या, फॅक्सूय धाडला आनी तेजे वाटेनसून जो रिप्लाय आहा तो इमिडिएट आतां येतलो. सी, वी हॅव जॉयन्ड भारतीय जनता पार्टी टू स्ट्रेंथन द हँड्स ऑफ द ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र जी मोदी, आमचो चीफ मिनिस्टर गोंयचो डॉक्टर प्रमोद सावंत याचे हात स्ट्रॉंग करपाक आनी हिंगासोर कामां सगल्यांची गोंयच्या लोकांची आनी सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीनी बरी जावची. आनी जे काँग्रेस पार्टी जे म्हणटा की आमी भारत जोडो यात्रा जी तेंच्यांनी चालू केल्ली आहा कन्याकुमारी टील काश्मीर म्हणून ती आमी हिंगासर आयज गोंयान सुरवात केल्ली आहा की काँग्रेस छोडो आनी जोडो. आनी ही जोडटाना आमी इतलोच उद्देश दिता लोकांक की प्रायम मिनिस्टर जो आमचो आहा नरेंद्रजी मोदी तेचे विजन जे आहा हे आमी फुडें व्हरपाक आनी चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा डॉक्टर प्रमोद सावंताक घोट करपाक हिंगासर आनीक स्ट्रॉंग करपाक बरी फॅसिलिटीज ज्यो आहा ज्यो गोंयच्यो जितक्यो
येवजण्यो ज्यो सुरवात केल्ल्यो आसल्यो स्टार्टिंगसून ते आयज पासून ते लोकां कडेन पावपाक आनी स्मूथ फंक्शनींग हिंगासर जावचें म्हणून गोंयांत त्या खातीर आमी सगळे जाण 8 जाण आमदार जॉयन जाल्ले. by Shagun Gowde, Prasad Polji and Devendra Gaonkar for Herald TV. Congress party in Goa has termed BJP's act as daylight murder of democracy. The 8 MLAs who have joined the BJP have not made fun of themselves but also of God. On Wednesday evening in a press briefing, Congress termed this as a claimed merger. The Goa Congress Party also plans to revive the party in Goa. Meanwhile, reactions started to pour in to this news from several leaders. Judgment dillo president zalo full India and they want the use करून सगळ्याक split करून party फोडटाले. आता 2/3 merger फकत आमदाराचे party कितकोन merge जातली. party merge जाल्यार सोनिया गांधी राहुल गांधी सगळे बीजेपी नसता जाय. merger मोडलेले बेश्टे एक ब्रांच ऑफिस मर्ज जायना. एक प्रदेश काँग्रेसाची एक ब्रांच मर्ज जाचना. मर्ज जाता तेन्ना पार्टी बंद जातली. सो हो प्रश्न अजून सुप्रीम कोर्टान आसा. हो प्रश्न पासून आमी फुडें घेतले. आमी डॉक्युमेंट्स रावता पळोवपाक कसले डॉक्युमेंट सबमिट केला, कसलो क्लेम केला आनी तें शेड्युला भितर फिट जाता बसना जाल्यार आमी तें डिसिजन घेतले आनी कितको फुडार वचपा आमी चिंततले. म्हणून काँग्रेस पार्टी हांव एक सांगता उलयताले सगळे की आमी आतां खुश जाले. चान्स आसा आमकां काँग्रेस पार्टी रिवायव करपाक. कीड आहलो तेन्ना कीड गेले तेन्ना काँग्रेस पार्टी सरकार करूंक जाता. कीड आहा तेन्ना तेगे गोर काबार जातले. सो आमी सगळे एकठांय आसात काँग्रेस पार्टी रिवायवल करपाक. How these guys can defy God? That is a $1 million question. देवा जरी तो हे भिनाय आणि ओली कितें. I personally, I was not there for that oath taking जेन्ना देवा मुखार आसले. पूण एक मनशा एक काळीज आसता. म्हाका उगडास आहा जेन्ना इसली डिफेक्शन आनी हे बीजेपीचे दे आर मास्टर्स इन इट. 2007 तुय जायते प्रयत्न जाल्ले. And as a young boy or a young kid, I was very active with my father, Mr. Joki Malemo. आणि त्या टायमार 2007 एक प्रयत्न जालो काँग्रेसा गव्हर्नमेंट उडोवपाक. पण आमी एक्टिवली म्हाका दिसता काँग्रेसा बरोबर रावले. आज आमदार गेले म्हणून पार्टी काबार जायना. पार्टी इज नॉट डिपेंडेंट ऑन MLAs. द व्हॅल्यूज ऑफ द काँग्रेस पार्टी रिमेन्स इंटॅक्ट. आय एम प्राऊड कित्याक आमकां जायते आमकां आमगेले वेल विशर जावं पाद्री भाव जायत रिलिजियस लिडर फोन मारून आमकां विश कोटे. सो दॅट इज सॅटिस्फॅक्शन. विश्वास दवरप आनी तिकेट दिली. कित्या लागून दिली कित्याक एक पार्टी आनी गोंयचे आमगेले स्टेट आहा ते मुखार व्हरपाक आनी लोकांनी म्हाका निवडून हाडलो आनी हांव आमदार जालो. आनी जेन्ना काँग्रेसाचेर आमदार जालो आनी जेन्ना जायत्यो वस्तू घडामोड चलताल्यो हांव सदांच सांगतालो बाबा हांव एक प्रिंसिपल मनीस देव भिरांते मनीस आनी म्हगे प्रिंसिपल प्रमाणे हांव उबो रावता म्हणून. सो आज आय एम रियली सॅटिस्फायड. वयल्या त्या मनशान सॅटिस्फॅक्शन आपणा मेळपाक जाय. सो आय एम रियली सॅटिस्फायड दॅट आय स्टूड बाय माय प्रिंसिपल्स. आनी इन राजकारणा पॉलिटिक्साक एंड ऑफ द डे इट इज द पीपल लोकांक कितें जाय तें जाता. जायत जाण म्हणटाय अरे तूं ऑपोजिशन रावनात कितें करतलो सगळे जाण गेले. हें जायना. एंड ऑफ द डे आनी 4:30 और 6 लोकांकूय फुडें जायत बदल जावपाक शकता चेंजीस जावपाक शकता. मर्डर आसूं, ड्रग्स आसूं, प्रॉस्टिट्यूशन आसूं, रेप आसूं, करप्शन आसूं. काल राती एक ब्रिजाचे काम करता आसतना 2 जाणांचे थंय फेटले एक्सिडंट जालो. सो हे जे मुद्दे आसात तशेंच आमची जी भारत जोडो यात्रा जी चालू जाल्या पळय ताजेर बीजेपी रेटल जाल्या. देशभर तुम्ही पळयत जाल्यार हे तांचे मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी चालवप. अरे तुमकां जर तर मुख्यमंत्री सांगतालो की आमचे कडेन नंबर्स आसात प्लस वी हॅव द मेजॉरिटी इन गव्हर्नमेंट जाल्यार तुमकां आनी आमदार घेवपाची कसली गरज पडली. दॅट मिन्स इट इज व्हेरी क्लियर की ज्या गोंयकारांनी 67% जे हे लोक तुमच्या अगेन्स्ट आशिल्ले तुमकां खंय तरी दिसले की ओपोजिशन असते पयलीं काबार करी. I believe in God. I went back to God and told him about the current situation and asked him what to do. God told me to go ahead. I'm with you, said Digambar Kamath on joining BJP.
What happened to the oath taken in front of God by the Congress MLAs earlier, the Goa elections, MLA elections? When questioned Digambar Kamath, he said this: I believe in God. I went back to God and told him about the current situation and asked him what to do. God told me, go ahead. I am with you, said Digambar Kamath on joining the BJP. So what about the oath you took in your temple and church? See, oath which I have taken in front of the God, I have gone back to the temple. I have asked the God and the goddess that this is in my mind what I should do. We have a system of taking prasads. Then God said, you go ahead, don't worry. I don't know if you are aware of we take prasads. देवाचेर विश्वास दवरपी मनीस हांव परतो देवा कडेन गेलो देवाक सांगलें अशी अशी परिस्थिती आहा कितें करचें देवान सांगलें तुका निर्णय घे आपूण तुजे फाटल्यान. When questioned Michael Lobo whether he also spoke to God about him joining the BJP, Michael laughed and smiled and remained quiet. What? Michael Bob, एकूच one comment. एकूच तो ओथ घाला तेजेर ना ओथ घाला तेजेर कितें मागीर तुमचें आतां तो ओथ आतां तुमी ओथ घेतलो तो कितें जातलो तेजेर कितें तेजेर ना पूण तेजेर कितें पत्ते असो येयलो दिगांबरा भशेन आं आतां ओथ घेतला तेजेर कितें जातलें मागीर तुमचें ना तेणी दिला तुवें कांय म्हणोंक ना तो आपणाक लागून उलयला तुका लागून कांय ना तुजें कांय ना सो तेणें कितें सांगलें तुवें देवा फुडें वचून येयलो ना तुवें देवा फुड्यान वचून येयला देवान सांगलां तुमकां जाय तें कर म्हणून ताणें सांगलें आपणाक देवान जाय तें कर सांगलां म्हणून तुकाय सांगलें देवान जाय तें कर म्हणून सांगलें तुमकां. Prasad Polji for Herald TV. After joining BJP, former Congress MLA Digambar Kamath stated that the decision to leave BJP was taken years ago. As per circumstances, one has to take such decision in politics. He added that the decision was taken based on the interest of the state and constituency after looking at the work done by BJP in Goa and India. Echoing a similar statement, Michael Lobo said that they have started a similar campaign to Congress's Bharat Jodo Yatra. The difference being that the BJP has started a Congress Jodo, BJP Jodo Yatra. He added that he decided to join the BJP to ensure the smooth functioning of the state. After joining the BJP, former Congress MLA Digambar Kamath stated that the decision to leave BJP was taken years ago. He added that the decision was taken based on the interest of the state and constituency. Echoing a similar statement, Michael Lobo said that they have started a similar campaign like Congress's Bharat Jodo Yatra. The difference is the BJP started a Congress Jodo, BJP Jodo Yatra, said Lobo. जेन्ना म्हाका पक्षान लिडर ऑफ ऑपोजिशनाच्या हाजे वेल्यान मुक्त केलो त्या वेळाचेर हांवें सांगिल्लें की काँग्रेस पार्टी भितर जें कितें चलना तें बरोबर न्ही आनी मागीर गुलाम नबी आझाद जेन्ना पळय रिजायन जालो ताणें जें लेटर केलें तें लेटर जर कोणें वाचून पळयलें जाल्यार तातूंतल्यान तुमकां कन्क्लुजन्स ड्रॉ करपाक मेळटलें. ताणें जर स्पश्ट म्हणिल्लें की भारत जोडोच्या वाट्याचेर काँग्रेस जोडो प्रोग्राम करपाक जाय आनी आज ह्या देशांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वात सकल जो विकास चलता देशात म्हणजे पहिले खेपेक अशें म्हणटात की इंटरनॅशनल लेवलाचेर ह्या देशाच्या नागरिकांक रिस्पेदान पळयलें वता कोणाक कापस्ताद जायना ज्या खंयच्याय कंट्रींत गेलो जाल्यार भारतीय नागरिका कडेन डिसरिस्पेक्टान पळोवपाचें कारण तशें वातावरण ह्या देशाच्या प्रधानमंत्र्यान आख्ख्या जगांत तयार केल्लें आसा. भारत हो एक आज सुपर पावर जावपा कडेन पाविल्लो आसा आनी हें सगळें घडटा आसतना गोंयचोय विकास खंयच्याच हातूंत कमी पडचो न्ही. म्हजे कार्यकर्ते आशिल्ले तांचे सगळ्यांचे म्हणणें आशिल्लें की कितें कांयच करना पार्टी जर कांयच करना तेन्ना आमी कितें तरी एक डिसिजन घेवन काबार केलें आनी आमी विकासा खातीर हातभार लावया आनी त्या दृश्टींतल्यान आज हें म्हत्वाचें डिसिजन आमी सगळ्यांनी घेतिल्लें आसा. भारत जोडो यात्रा जी तेंच्यांनी चालू केल्ली आहा कन्याकुमारी टील काश्मीर म्हणून ती आमी हिंगासर आयज गोंयान सुरवात केल्ली आहा की काँग्रेस छोडो आनी भारतीय जनता पार्टी को जोडो आनी ही जोडटाना आमी इतलोच उद्देश दिता लोकांक की प्रायम मिनिस्टर जो आमचो आहा नरेंद्रजी मोदी तेजें विजन जें आहा हें आमी फुडें व्हरपाक आनी चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा डॉक्टर प्रमोद सावंताक घोट करपाक हिंगासर आनीक स्ट्रॉंग करपाक बरी फॅसिलिटीज ज्यो आहा
ज्यो गोंयच्यो जितक्यो येवजण्यो ज्यो सुरवात केल्ल्यो आसल्यो स्टार्टिंगसून ते आयज पासून त्यो लोकां कडेन पावपाक आनी स्मूथ फंक्शनींग हिंगासर जावचें म्हणून गोंयान त्या खातीर आमी सगळे जाण. Prasad Polji for Herald TV. After being discharged from the Institute of Psychiatry and Human Behavior, Bamboli, the Vasco police on Wednesday arrested Nimisha Walson Gone for allegedly murdering her 14-month-old daughter. Gone's anticipatory bail was also rejected by the court. The Vasco police had registered a case against Nimisha Gone under Section 302 of the IPC and Section 8 of the Goa Children's Act. The Vasco police arrested Nimisha Walson Goni, the accused in the Shikali murder case. Goni was arrested after being discharged from the IPHP for allegedly murdering her 14-month-old daughter. On August 6, Nimisha Walson Goni allegedly killed her 14-month-old daughter in Shikali due to depression, as per the police. Nimisha had also slashed her wrists and attempted to commit suicide by jumping into the Zuari River. The Buildicon Limited workers working at the New Bridge site noticed her swimming in the waters and rescued her. ऑगस्टाच्या 6 म्हयन्याचेर आमी एक मर्डर रजिस्टर केल्ली चिकली. म्हणजे एका आवयन आपल्या 14 म्हयन्याच्या भुरग्याक मारिल्लें आनी मागीर ती आपूण जुवारी ब्रिजाचेर सुसायड करपाक गेल्ली. First she had attempted to commit suicide by cutting her veins, and after that she had murdered her child, and thereafter she had proceeded to Zuari Bridge and tried to commit a suicide, wherein one DBL staff had rescued her. And further the Agasaim police shifted her to GMC Bambolim, and thereafter from GMC Bambolim she was sent to IPHP Bambolim because she was under some depression and all. So in this connection we had registered a murder under section 302, and magir more than 1 month she was taking treatment in the IPHB. So in the meantime she had gone for the anticipatory bail also in the children court, wherein her anticipatory bail was rejected by the court. And after 2, 3, 4 days, by taking into consideration the health of the accused, doctor has discharged her today. And after discharging, we have taken the custody of the accused Nimisha Walson, and we have brought her at the police station. And further, we have interrogated her in this crime, and she had admitted of commission of the crime, and she had admitted that she had murdered her child. So we had placed her under arrest in the crime, and our further interrogation is in progress. Sir, any motive be कितें ascertain जाल्लो आसा कित्याक लागून काय कितें? There is no any particular motive, but she is telling that she was in the depression, and in that she had committed the said act. Kiran Borkar for Herald TV. A 44-year-old man, Bassappa Negimani, on Wednesday morning committed suicide by jumping from the terrace of Futado building at Down Mangor, Vasco. While the incident shocked many a resident, the delay in the 108 ambulance arriving to the spot has further angered the people, with councillors and residents demanding Health Minister Viswajit Rane to intervene and keep ambulances on standby at areas in and around Vasco for emergency situations. A 44-year-old man, Bassappa Negimani, on Wednesday morning committed suicide by jumping from the terrace of the Futardo building in Mongur, Vasco. While the incident shocked many residents, the delay in 108 ambulance arriving to the spot has further angered the people, with councillors and residents demanding Health Minister Viswajit Rane to intervene and keep ambulances on standby at areas in and around Vasco for emergency situation. A neighbor, Rocky D'Souza, said that they made several calls to the 108 ambulance services. I was almost shattered by a huge crowd that came to check to see if a coconut palm fell. But I saw that our neighbor was lying on the floor, but not dead. But when we saw him alive, we started to call the 108 ambulance, but there was no one answering the calls. His family members came down and many people gathered, and almost all the people tried to call 108, but there was no response. Finally, one call was answered, and the ambulance guy informed us that he had been informed that there was no need for an ambulance, said D'Souza. Watch.
तो सायडी कोण मागीर बोलकानसून मातशें तेजे पांये दिश्टी पडला रे. मागीर सोजमोला हांव हिंग आमगे कोण तो माडा हेजे झाडाचेर चडलेलो पानां बिनां काडून तो पडलो आसलो आनी तें कांय वळखोना कोण हो शेजारी न्हू तो वळखोना. मागीर तेणें म्हाका सायडीच्यान सांगलें तुमच्याचो पाय म्हणटा मंजू म्हण तेगेलो पाय म्हणोन. तेन्ना मागीर हांव भायर येयलो जाल्यार मातशें हालताल रे. मागीर रोखडो आमगे ते शेजाऱ्यान रोखडो फोन मारलो तांकां. फोन मारलो जाल्यार ते कोण उखलनाय फोन तेगेलो. कोण उखलनाय जालें आनी सगळीं भायर येयलीं. सगळीं बायल बील रोखडी येयली तेज्या. बायल चेडो बिडो येयली सगळीं येयलीं. म्हळ्यार फोन कितले फोन लायले कोणूच उखलनाय. सगळीं फोन लायताय ते फोन उखलनाय. मागीर तो आमगे शेजारी आसलो तेणें आमचेर मोदें फोन मारलो तेकाच फोन मारलो रे मोद्याचो घे म्हणून. मागीर पोत्तून आनको मारल्यार तो तेका सांगता थंय सांगलो खूंय नाका म्हणून. अँबुलन्स नाका म्हणलो. पूण नाका म्हणून कितें सांगता सगलो लोकां उजीर तेणें फोन मारला. एकल्यान म्हणून मारला हें पळय पोताटो बिल्डिंगेनसून एकल्यान उडकी मारली. 7 सुमार अशी उडकी मारली आनी 7:45 आनी रोखडो इमिजिएटली म्हाका आमच्या वॉर्डाचो फेर्नांडीसान फोन मारलो. फोन मारतकूच हांव रोखडो हांगा पावलो आनी तेणी ऑलरेडी 108 फोन मारलो. पण 108 येता म्हटल्यार अजून 45 मिनिट्स जाले अजून 108 पावना. तेन्ना तो मनीस जितो आसलेलो. पण आतां म्हाका डावटफूल आसा की तो आसा काय ना. तो ऑलरेडी एक्सपायर्ड जालो म्हणून अशें डावट येयल्लो आसा. पूण हांगा खंय तरी 108चे टायमा मुळे हो जीव गेल्लो आसा. हांव मागता मिनिस्टरा लागीं की तेणी मातसो हे 108चेर एक्शन घेवची. कित्याक फुडें आनी असले घटना घडपाचे न्हू. व्हडलो आवाज येयलो मिस्ता. व्हडलो आवाज येवन ती म्हाका सांगता जालें बेगीन फोन मार. हांवें मागीर फोन मारल्यार 108 कोण बाना कांय ना. 100 मारलो मागीर 108 मागीर लागोना मागीर कोण कितें वास्को बिजी आहा म्हणपा लागलें. मागीर कांसाली धाडटा. कांसाली येता म्हणपा लागलें. मागीर परत म्हाका फोन तुवें सांगलें नाका म्हण. हांवें सांगलें आरे मनीस मोत तें कोण नाका म्हणटा. Kiran Borkar for Herald TV. Goa Governor P.S. Sridharan Pillai on Wednesday visited Perne constituency as part of his Sampurna Goa Yatra. Pernekars gave the governor a grand welcome. The governor also interacted with the constituents and students. Pillai stated that the development of the country depends on the locals from villages. Governor P.S. Sridharan Pillai on Wednesday visited Perne constituency as part of a Sampurna Goa Yatra. The governor interacted with the constituents and students. Since I am in the midst of you in this evening, today I am visiting various places of this constituency, and now I have got the occasion to interact with 12 panchayats, its elected representatives. Under the system of our governing Indian system and precedents, local bodies are the real place of the democratic setup and its success. The entire development of the country is depending on the growth of the panchayats, local people, village people. Our beloved father of the nation, Gandhiji, during his time of agitation, freedom struggle, he has taken a clear-cut view that India is living in villages. So India in total, its development is the outcome of the growth of villages, and that is why India is known as a cluster of villages, and Gandhiji used the term Grama Swaraj. Our Swaraj, the people's development, people's freedom. Only we can say that we attain freedom if we are given minimum requirement for the people of the villages. And that is why I have decided to visit all the villages of Goa. Maqbool Majimani for Herald TV.
And that's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.